मोगा भावा भयणीनो आज आमी पेना दे फ्रांस सायबीण मायक फुडें घालून एमिसाच्या बलिदानांत अदीक करून आमच्या गांवच्या पासत मागताना आमचो दरेक कुटुंब राख आनी सांबाळ म्हणून मागुया. तेच भाशेन आमी मागुया आख्या संवसारा पासत जी कोवीड पिडा शिपोडल्या देवान आपली कृपा देऊ आनी हे कोवीड पिडेंतली आमकां निवारूं आमकां राखूं आनी सांबाळूं म्हूण आमी कोतकोत्यान एमिसाच्या बलिदानांत मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो आयज पवित्र सभा भो पवित्र त्रित्वेची धोबाजेक परब समारंभता. भो पवित्र त्रित्वी बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो एक देव ते एक जण पळोवंक आनी नियाळूंक गेल्यार हो आमकां एक मिस्तेर. एक देव तीन जण हे तेगूय जण एक देव कसो जावंक जाता पूण हे आमच्या भावार्थाचें एक व्हडलें सत आनी दर एक क्रिस्ती मनीस हे भावार्थाचें सत मानून घेता की आमकां एक देव आसा बाप पुत्र पवित्र आत्मो ते एक जण. आयज तांची परब समारंभताना अदीक करून तांच्या जिविताचेर आमी नदर मारतात तेन्ना ते तेगूय एकवटान जियेतात. तांचे मदें एकवट आमी पळयता तांचे मदें मोग आमी पळयता. असल्याच एकवटान आनी मोगान आमच्या कुटुंबांत आमी जिवंक आमकां दर एकल्याक कृपा फावो कर म्हूण एमिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आनी जितले पावटी आमी पवित्र त्रित्वी आड पातो खादारला बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मानून घेवंक आमी चुकल्यांव ताची दूख धरून देवा लागीं बोगसणें मागुया. आनी आमी दोरेकली पातकी म्हणून ओळखून घेवन देवाचे काकलोती कुलो मारून सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओमोचो अपराध ओमोचो अपराध ओमोचो व्हडो अपराध हे पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरेक सगळ्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. मोहिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारीक सर्वेस्वरा देवा सोर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार कोत्ताव. आमी तुका दिनवासताव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोमिया जेजू क्रिस्ता
बाबाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बाबाच्या उचव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन। प्रार्थुया। देवा आमच्या बापा तुझ्या ओकोंडीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासनीक सोबदाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गोठ मनशांक उगडापो केलोय। खरो बावार्थ तुवें आमकां उच्चारूंक दिलाय देखून सासनीक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायतांव आनी तिचे सोक्तेच्या परचळीत कोरण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तुमकां तेगाय जोणाक त्री एका देवाक खालतेपणी आमी पोरणीपाट करतांव। सगळ्या काळसान तुमची मोहिमा वाखाणटांव आनी ही आमची बसोवण तुमकां मानो म्हूण आमी मागतांव। आमच्या सोमिया तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन। सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप। सर्वेस्परान फर्मायलेले त्या प्रमाणे आपल्या हातांनी दोन फातरी घेवन मोजेस भोव सकाळी दोंगरार चढलो। सर्वेस्पोर एका कुपाच्या रुपान देंवलो आनी मोजेसाशी येवन उबो रावलो। मोजेसान सर्वेस्पोराचें नांव वाखाणलें। सर्वेस्पोर ताच्या फुड्यान गेलो आनी उदकारलो। सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दयाल मोवाल काळजाचो आनी सोसनिकायेचो देव बोल्यापणाचो सागोर आनी भोव विस्वाशी। आनी मोजेसान वेगीत साश्टांगी पडून ताका नमस्कार केलो आनी म्हणलें सर्वेस्परा आतां हांव तुका मानवला जाल्यार तूं आमच्या संगातार राव म्हूण हांव मागतां। वर्सा खरेंच गर्विश्ट पूण आमची खोट्टेपणां आनी आमची पातकां बोगोस आनी तुजें दायज कशें आमकां घे। देवाचें उतोरें देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब जातलो मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासना। सगळीं म्हणया मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक। सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांचो आमच्या पुर्वजाच्या देवा आमी तुजी स्तुती कोत्तां। मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासना। तुजे वैभवी आनी पवीत नांव व्हड जावं। मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासना। जपाप मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक। तुज्या पवीत मोहिमेच्या मंदिरांत आमी तुजी स्तुती कोत्तां। सोक्टा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना। तुज्या राजाच्या शिवसनार आमी तुजी स्तुती कोत्तां। सोक्टा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना। जपाप मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक। तूं सोमदिराचो ताव घेताय आनी केरुबी वयर बसलाय आमी तुजी स्तुती कोत्ता। सोक्टा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना। जपाप मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक। अंत्रोलाच्या मोलबार आमी तुजी स्तुती कोत्ता। सोक्टा वयर मान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना। जबाब मान आनी व्हडवीक तुका सासनाच्या सासनाक। भागीवून पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप। बाबा भयणानो खुशाल बरीच जायात सोपोरून जायत वचात एकामेकाक उर्बा दियात एका मनाची जायात शांतीन जियात आनी प्रितीचो आनी शांतीचो देव तुमचे सोबे आसतलो। पोवीत उमो दिवन एकामेकाक नोमान करात। सोगलीं बावार्थी
तुमकां नोमान करतात। सोमी जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित आत्म्याचो एकवोट तुमा सोमेस्ता सोबे आसूं। देवाचें उतोरें, देवाचे ओडुकार, उद्गार सोगली उबी रावया। सोर्वेस्पोराक सोय सोय, मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित आत्म्याक, जो आसा, जो आसलो आनी जो येतोलो, त्या देवाक सोर्वेस्पोराक सोय। सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं। सुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान, मोहिमा तुका सोनिया। जेजून निकोदेमाक म्हणलें, देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो, इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो। खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें थारोण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो। जो कोण ताचेर विस्वास दवरता ताका कास्तीचें फोर्मण ना, पूण जो कोण ताचेर विस्वास दवरिना ताचेर कास्तीचें फोर्मण पडलोलें आसा। कित्याक ताणें देवाच्या एकल्याच पुताच्या नांवार भावार्थ दवरूंक ना। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता। मोगाळ भावा भयणीनो, आयज पवित्र सभा भो पवित्र त्रित्वेची धोबाची एक परब समारंभता। भो पवित्र त्रित्वे म्हणल्यार कोण? आमी म्हणटा आमचो देव एक आनी तेग जण, बाप पूत आनी पवित्र आत्मो, एक देव आनी तेग जण। समजूंक आनी नियाळूंक गेल्यार हो एक मिस्तेर, पूण तरी आसतना दर एक क्रिस्ती मनीस भावार्थ दवरता, दर एक क्रिस्ती मनीस भावार्थान सोत मानून घेता पवित्र त्रित्वी म्हणगे बाप पूत आनी पवित्र आत्मो, एक देव आनी तेग जण। हे आमच्या भावार्थाचें सोत। आयज बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची म्हणगे भो पवित्र त्रित्वेची परब आमी समारंभतना, ह्या तिनूय जणाच्या जिविताचेर आमी नदर मारुया। पयले सुवातेर बाप जो आमचो रोचणार, तो आमकां सगळ्यांक रोचता। पूत सोडवणदार, तो आमकां सगळ्यांक सोडवण फावो करता। आनी पवित्र आत्मो देवाचे कृपे उदेशी आमकां पवित्र करता। देखून ह्या तेगूय सणाचे वेगवेगळे कार्य, बाप रोचणार, पूत सोडवणदार आनी पवित्र आत्मो आमकां पवित्र जावूंक कृपा दिता। आयज तांची परब समारंभतना पयल्या वाचपाचेर आमी नदर मारुया। सुटकेच्या पुस्तकांतलें हें वाचप, देव म्हणटा हांव दोयाळ आनी मोवाळ काळजाचो, हांव दोयाळ आनी मोवाळ काळजाचो। देखून आमचो देव दोयाळ आनी मोवाळ म्हणून आमी मानून घेतांव। दोयाळ कित्याक? आमी चुकतांव तेन्ना तो आमचे सगळे दोया दाखयता, आमी चुकतांव तेन्ना, आमी पातोक आदारतांव तेन्ना तो आमचे सगळे खाकलूच सार जाता,
देखून ताचे काळीच आमचे सगळे मोवाळटा. आमी कितलीं पातकी जावं, देखून इज्रायल परजेच्या जिविताचेर आमी नदर मारतां तेन्ना इज्रायल परजा पोत्तून पोत्तून वायट जिवीत जियेताली, पातकांत एके भाशेन घुस्पलोली आसली. आनी इतलें आसतनाय देव मोयजसा उदेशी आपले परजेक कळयता, हांव तुमचो मोग करतां कित्याक हांव दोयाळ आनी मोवाळ काळजाचो. दुसरे सुवातेर देव आमकां त्याच वाचपांत म्हणटा, हांव सोसणी खायेचो. देव आमचे सगळें सोसणीकायेन वागता, आमचे सगळें सोसणीक जाता. देखून हें आमकां कितें शिकयता, देव जरी तर आमचे सगळें दोयाळ मोवाळ आनी सोसणीकायेचो जाला जाल्यार आमी दर एकलीं देवाची भुरगीं म्हणटूच आमी आमच्या भाव भयणां सगळें दोयाळ मोवाळ आनी सोसणीकायेचीं जावंक हो देवाचो गूण आमी आपणावया. मोजस जेन्ना देव ताचे लागीं उलयता तेन्ना म्हणटा ही परजा गर्विश्ट, तांकां चड गर्व आसा, ती गर्वान भरलोली. पूण तो देवा मुखार सरपट पडटा आनी सगल्याच्या नांवान देवाक म्हणटा आमची कोटेपणां आनी आमची पातकां बोगोस, तुजें दायज कशें आमकां घे. मोजस देवा लागीं प्रार्थना कोत्ता, आमी पातकी म्हणून मानून घेता, आमचें खोटेपण आमचें पातोक भोगसूंक देवा लागीं मागता. देखून आमच्या जिवितांत जें गर्व आसा तें कुशीन दवरून आमी काल्तिकायेन जिवंक शिकुया, कित्याक देव आमी पातकी जाल्यार पासून आमचो मोग करून दाखयता. दुसरे सुवातेर आमी पळयता जेजूच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना, म्हणजे पुताच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना देव आमकां रोचता जाल्यार आमी रोचना कशी असोक्त. देखून आमच्या जिवितांत पातोक भितर सरता आनी तेन्ना देव आमकां एकसुरी सांगिना पूण जेजूक संवसारांत पाठयता आमची सोडवण करचे खातीर. आनी आमी दर एकलीं जाणां जेजू आमचो सोडवणदार जाल्यार आमकां कुरसार आपलो जीव प्राण दिवन तो आमकां सोडवण फावो करता आनी देवाचे वेंगेत आमकां परतून हाडटा. तिसरे सुवातेर आमी पळयता इतलें आसुनूय जायते पावटी आमी चुकता, जायते पावटी आमी पातकाची गुलामां जावन जियेता. आनी जेन्ना जेजू आमकां दर एकल्याक भासायता तो आत्मो आमकां दर एकल्याक देवाची कृपा दिता आनी आमच्या जिवितांतलें पातोक वायट सोडून दिवंक आमकां आदार करता. देखून बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो आमचें जिवीत एके भाशेन आमकां देवाक मानता तसलें जावंक उलो मारता. आयज खेरीत भाशेन तांची परब समारंभतना आमकां दर एकल्याक आव्हान, अदीक करून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे गूण आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक, त्या गुणा प्रमाणे आमी चलूंक, अदीक करून ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियेताना खरी क्रिस्ती कशी आमी क्रिस्ती भावा भयणां कशी आमी जिवंक आनी ह्या वरवीं देवाक आमी मोहिमा दिवंक पावंक. आयज आमी सांत वांटो घेतना हीच कृपा आमकां दर एकल्याक फावो कर म्हूण आमी मागुया. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उचारुया. स्वतमंता देवाक, सोरपदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रथमीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवींत समोवलो, आंकवार मोरिथाय जल्मलो, पोंस पिलाताखाल ताणें कोस सुंसले, ताका खुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मतें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोरपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें तां जिव्यांक आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोक्तांचो एकतार, पातकांचें भोक्सणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत, आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी
आमच्या धर्माचे गूट खोलायेन नियाळूंक आनी समजताक ते भाशेन पोचेक ताची शिकवण दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या हातांत घातलोली जबाबदारी पालताना कसलोच वेगळो चार करिनासतना सगळ्यांची एक सारकी मोगान उर्बेन आनी जबाबदारेन सेवा करूंक तांकां खेरीत करपा मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. जायत्या गोऱ्याब्यांनी ल्हान ल्हान वस्तू लागून झोगडीं खिजिलां जावन रगताची भाव भयणां लेखून एकामेकाक वळखो नासलोले परी जियेता. असल्या कुटुंबांतल्यान सगळे वायट काडून उडोवंक दर एका कुटुंबांत देवाचो मोग एकवट आनी कुरपा वसूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. आमी हांगा एकठांय जाल्ल्या सगळीं त्रियेका देवाची खोल वोलोप घेवन एकामेका सोवे मोगान एकवटान आनी कुरपेन जियोंक आमकां खेरीत मोजूत मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूत कर. मोगाळा बापा, तुज्या मुखार आमी घातल्यां ती मागणी दोयेन आयकून घे. अदीक करून तुजो, तुज्या पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आमी मोग करूंक आमकां शिकय. आनी आयज भोव पवित्र रित्वेची परब समोरुमताना एक देव आनी ते एक जण हें आमच्या भावार्थाचें सत आमी मानून घेवंक आनी त्याच देवाक आमी सगळ्याक पुरगटूंक आमकां कृपा फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे म्हजे आनी तुमचे बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. बापा, पवित्र त्रित्वेच्या मानांक फावो तसली भेटवणी करूंक आमचेंच म्हणलोलें कांयच ना, पूण तुवें आमच्या हातांनी घालाय तें देणें हे वेदीचेर आमी दवरतांव आनी तांचे बरोबर आमकांच आमी तुका ओपून दितांव. पवित्र आत्म्या उदेशी ही सर्व देणी बदल आनी अशें जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदानान पवित्र त्रित्वेचे मोहिमेक आमची संपूर्ण वाखाणणी तुजे मुखार चडून दी. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवें आसूं.
तुमचे सोव्यासू आमची काळसां उबारुया, आमी ती सर्वेस्वराथाय उबारताव। सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया, अयोशें आमी करूंक पावो। सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्वपदवीधरा आनी सासणेच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो। तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बाराबोर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्वर। पूण तुमी एकूच देव आसतना एकूच जोण न्हय, बगर एकाच देव सैमाचे ते एक जोण। तुवें उगडापो करून दाखयलो हो तुजे मोहिमेचो गूट आमी तीर भावार्थान सोत मानताव। आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलोली मोहिमा खालतेपणी वळखतांव। खोऱ्या आनी सासणेच्या देवा, एक एकल्या जोणाचो विशेष गूण आनी तेगायचें एकूच सैम आनी सोमसारखी मोहिमा वंदून तुका आमी पोरनीपाट करतांव। हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी स्वर्गीचे दोळबार एकाच ताळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायतात। पवित्र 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 दोळबाराचो सर्वेस्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान। उत्सर्गी तुका चोय चोय, सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका चोय। उत्सर्गी तुका चोय चोय। बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर। तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव। जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत। आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची। तेच परी जेवण जातच ताणें काळच घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काळज। नव्या आनी सासणीक करराचें हें रगत, पातकाचें बोक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। बावार्थाचो गूट परगटुया। चेसू मेलो, चेसू जिवन जाला, चेसू नव्यान येतलो। बापा, चेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव। आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळच तुका समर्पितांव। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतांव। आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव। सर्वेस्वरा, आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर। आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रितीमोगान वाडय। पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलत कर। तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव। आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्योंचो जे तिचो पोती भाग्योन धर्म दुता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बाराबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या सांगाताक तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं। त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाताक, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीधर बापा,
सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. सगले आमी बराबर चेजून शिकयल्ले प्रार्थना म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो आदीस पट्टो गिरायक सायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळ्ळ्यां पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे पोरमणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. क्रिस्ताची शांती तुमचे सोवे आसूं. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकुळत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतल्यांक सासणाचे जिवीत मेळूंक. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत हांव शेवंक वेतां. ती म्हजेर जोडटी आनी खास्त हाडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या अत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचो सोमी आनी आमचो दोनी हे वेळार हाजीर आसा. खरीत भाशेन आमची नदर आमी ताचेर तिरावया. आमी जाणाव हे कोवीड पिडेक लागून आमकां फिरगोचें दिवन मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक मेळो ना. आमच्या मोगाच्या जेजूक शेवूंक आमकां मेळो ना. तरी आसतना आमचो भावार्थ जेजू आमच्या सांगाताक आसा. हे जेजूचेर आमची नदर मारुया. तो आमची काळजां मोगान भरतलो. तो आमचेर आपली कृपा उदयतलो. तो आमचें कुटुंब पवित्र करतलो. तो आमचें कुटुंब देवाच्या मोगाचें करतलो. तो आमचें जिवीत नवें करतलो. तो आमच्या जिवितांत आसलेलें सगळें वायट काडून उडयतलो. हें भावार्थान आमी सत मानुया. आनी आयज अदीक करून आमी भोव पवित्र त्रित्वेची परब समारंभताना. भोव पवित्र त्रित्वी अदीक करून आमकां एकवटान आनी मोगान जिवंक शिकयता. बापा मदें, पुता मदें आनी पवित्र आत्म्या मदें आमी एकवट पळयता. असलोच एकवट आमच्या कुटुंबांत आसूंक आमी मागुया. बापा मदें, पुता मदें आनी पवित्र आत्म्या मदें आमी मोग पळयता. असलोच मोग आमच्या कुटुंबांत दर एका वांगड्या मदें आसूंक आमी मागुया. आनी होच जेजू
उदीक करून आमकां बेसावांनी आमकां आशिर्वादान भरूंक मागूया। तो आमच्या काळजांत जियेता, ताका आमच्या कुटुंबांत वस्ती करूंक दिवया, ताका आमच्या कुटुंबाच्या दर एका वांगड्या मदीं आमी पळोवया, आनी त्याच देवाचो आशिर्वाद त्याच जेजूची कृपा आमकां मागून घेवया। म्हज्या सोमिया आनी म्हज्या देवा, हांव मानून घेता तुज्यान म्हज्या जिवितांतलें सगळें खोटेपण पयस करूंक जाता, तुज्यान म्हज्या जिवितांतली पिडा पयस करूंक जाता, देखून वायटांतलो पातकांतलो सगळे पिडेंतलो म्हाका निवार सोमिया। तूंच म्हजो धोनी, तूंच म्हजो सोमी। प्रार्थुया। सोर पदवेदार देवा, आमच्या बापा, ह्या दोबाची परबे दिसा तुका, तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आमच्या त्रि एका देवाक भावार्थान पोरणीपाठ करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला। तुमच्या जिवान अदीक अदीक आमकां बोर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तांक सपूर्णायेन एक कर। हे परी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळें आमचें जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासणी आनी वाखाणणी जावं म्हूण आमी मागतां। जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीन। केरीत भाशेन भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाजेक परब हांव तुमकां सगळ्यांक आवडयता, आनी तेच भोव पवित्र त्रित्वेन आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक हांव मागतां। अदीक करून देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया। आमच्या कुटुंबाचेर, कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचेर, पिडेंत आसात तांचेर, प्रश्नाक सापडल्यात तांचेर, आडकोळींत आसात तांचेर, सगळ्यांचेर आमचेर देवाचो आशिर्वाद मागूया। आनी अदीक करून आमकां हे कोवीड पिडेंतली निवारूंक त्याच देवाची कृपा ह्या आशिर्वादा वरवीं आमी मागून घेवया। सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। आनी देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। आमेन। वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगाती हांव आसा। संसार सोपो पुर्यान तुमचे सांगाती हांव आसा। बापान म्हाका धाडलो तसो तुमकां धाडटा। पवित्र आत्मो घेया,
म्हज्या बोरान सोक्ते देसां देसां सोगल्या मोशे गोवाय जाया.